करीश आता अनबॉक्सिंग करतलो बर्गराचं. बघ ते प्लेट आसा ते हांगा दवर, प्लेट हांगा दवर. सो पळोवया कसो आसा तो, तुमी बी पळया. हांगा दवर प्लेटीर दवरता, सायडीन दवर मागीर काडून बी. बॉक्स पळया, बॉक्स पिझ्झा दरबार. हॅलो गाईज, गुड इवनिंग, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी आसा तुमी सगळी? आय होप तुमी सगळी बरीच आसा आनी बरीच आसपाक जाय. सो आयज इवनिंग व्लॉग स्टार्ट करता हांव. सो गुड इवनिंग तुमकां सगळ्यांक. च्या बी जाली आसतली ना, सगळ्याची जावना आसतली कारण 5 जातय आसा, थोडी लेट पिता न्ही. आनी म्हाजी बी च्या जावना. कित्याक जाणा करीश फोंडा गेला, सो म्हटलें ताका खावपाक हाड म्हणून, चिकन बर्गर हाड म्हणून सांगलें ताका. आमी न्ही एक्चुली आयज भायर वचपाची आसली भोंवपाक म्हणून. सो हांव ऑलरेडी सगळे भायर सरलेले आनी बाबूक हांव भायर सरोना बाबूक भायर काडटालें. मागीर याद जाली, मम्मी बी म्हणपाक लागली की आयज गिराण म्हणून सुर्याचें. म्हळ्यार भारतान ना, भायल्यान दिसता तें अदर कंट्रीज म्हणटा तशें. बट आसूं गिराण न्ही, आनी बाबूक बी म्हाका अशें गिराणाक बी भायर वचपाक नाका कारण तेंची स्कीन बी सेन्सिटीव न्ही. सो म्हटलें आसूं वचूं जायना. इफ सपोज आमी दोगांच वचपाची आसली जाल्यार वयता आसली, बट बाबूक घेवन म्हटलें नाका वचपाक. सो प्लॅन तो कॅन्सल जालो आनी आतां हांव घराच आसा आनी करिशाची वाट पळयता, तो केन्ना म्हाका खावपा हाडटलो आनी हांव च्या जाल्यार कॉफी करून पितलें म्हणून. आनी आयज मॉर्निंग अशें कांय करूना कारण काल हांवें केल्ली न्ही, तुमी पयली आसतली, चिली बी केल्ली आनी बांगड्याचें हुमण बी केल्लें. सो सकाळीं आमी हें काम केलां. दिसता आसतलें तुमकां, दिसपाना तुमकां? कांय ना, अशें एका झाडां आसा न्ही ताका सायडीन बेश्टी माती घातल्या. सो मम्मी बी म्हणपाक लागली माती बी घातलें बरें जातलें म्हणून. सो बेश्टी माती घातलें. सकाळीं आमी तेंच काम केलां, माती घालपाचें. आनी फाल्यां मंडे न्हू, आतां म्हटलें सांजचें आतां हांव सांबार करतलें. सो तुमकां बी हांव रेसिपी दाखयता सांबाराची. आनी बाबू उठलो की बाबूक बी तुमकां मेळयता, तो आतां न्हिदला सद्या. सो बाय बाय, स्टे ट्यून. आमचो बाबू उठलो आतां, एक न्हीद काडली तेणी बरी. सो ताका बी हांवें मातसो भायर, अबो करीश आयलो, दिसता तुमकां? आतां पळोवया, पार्सल बी हाडला रे पार्सल. सो खावपाक हाडला खंय, दोनी हातीन सामान घेवन चडटा. सारकें बरे टायमार भायर सरलें हांव. सो हांव आतां बाबू उठलें न्हय न्हिदोन, सो म्हटलें भायर येवया कारण न्ही भायर बी हाडलें न्ही. सो तो बरें पळयता सगळें, झाडां बी दिसता, मागीर नेबराची बी माजरां. कितें रे, कोण आसा? पळयता, मम्मा दिसता न्ही ताका कॅमेरान आनी तो बी दिसता, कोण आसा? सो करीश बी येयलो आतां. पळोवया तेणी खावपाक बी कितें हाडलां जाल्यार कॉफी बी कितें करता आनी तुमकां मागीर मेळटा. बाबा हाय म्हण, हाय म्हण, हाय म्हण, हाय म्हण, हाय. कितें पळयता रे, झाडां? वारें मारता न्ही, झाडां हालता, सो तिंका पळयता तो. गायस पळया, इतकें सामान हाडलें आतां. हें खंयच्यान हाडला रे बर्गर? चिकन बर्गर हाडला. पिझ्झा दरबार खंय, फर्स्ट टायम हाडला न्ही रे. सो पळोवया आतां कसो आसा तो. लस्सी हाडल्या 2, आयस्क्रीम हाडल्या, म्हाजो फेवरेट कोन. आनी कितें हाडलां हें, वांयगी हाडलें. म्हाका आतां सांबार करपाक जाय न्ही म्हणून वांयगी हाडलें. आनी हें चिबड हाडला. हें ओपन कर रे, पळोवया कशें आसता. करीश आतां अनबॉक्सिंग करतलो बर्गराचो. बघ ते प्लेट आसा पळय, हांगा दवर, प्लेट हांगा दवर. सो पळोवया कसो आसा तो, तुमी बी पळया. हांगा दवर प्लेटीर दवरता, सायडीन दवर मागीर काडून बी. बॉक्स पळया, बॉक्स पिझ्झा दरबार द रॉयल स्लायस खंय. आनी तें हेवूं दिलां सॉस. सो अशे तरेन आसा. वाव, पळया तुमी कसो आसा तो. म्हणल्यार सायज पळया, असो आसा.
चिकन वो हां सो आता हांव खाता आनी मागीर मेळटा तुमकां. हॅलो गायज, वेलकम बॅक. सो हांव आतां व्हिडिओ न्ही नेक्स्ट डे शूट करता आनी काल तुमकां हांवें सांगलेलें न्हू की हांव सांबार करपाचें आसा म्हणून. बट कितें जालें, हांव सांबार करपाक गेलें बट पळयत जाल्यार करविलूच ना आनी खूब लेट जाल्लो. हरशीं हांव करवील बी ना जालें न्हू जाल्यार नेबर आसा आमची काकी, थंयच्यान घेता तिजे कडल्यान. बट लेट जाल्लो न्ही आनी इवनींग म्हणटकीर खूब मच्छर बी आसता म्हणून हांवें म्हटलें आसूं म्हटलें. आनी तिणीच आमकां चण्याचे तोंडाक बी दिल्लें, सो म्हटलें तेंच खावया. सो हांव आयज करतलें सांबार आनी तुमकां रेसिपी दाखयता. सो न्ही हांव आतां हांगा बसलां च्या पिताय पळय आनी म्हटलें तुमकां दाखोवया की आमचे हांवें काल लास्टच्या व्हिडिओन तुमकां दाखयलें न्हू कळे. सो तितूचो न्ही एक कळो फुल्लो जो हांव हें केल्लें पळय इमेजीन केल्लें खंयचो कळो फुलतलो तो फुलोच ना, लास्टाक दुसरोच फुल्लो. दाखयता तुमकां हांव आनी हे म्याव काकीचे. हॅलो म्हण गो, हाय म्हण. सो कप म्हाज्या हांगा दवरता. हे पळय कितके क्यूट कशें फुल्ला. आनी एक्चुली म्हाका दिसलेलें की हो पयलू फुलतलो म्हणून कळो, बट हो फुलोच ना आनी हो फुल्लो बारीक आशिल्लो तो. सो बरें दिसता आतां. एक्चुली हरशीं पळय आमच्या हांगासर भायर एक फुलो नाशिल्लें, बट जेन्ना हें फूल फुल्लें तेन्ना अशें बरें अशें दिसलें, रंगत कशी म्हणटा पळय तशें. आनी बरें दिसा फुल्लें कारण आयच्यान नवरात्री स्टार्ट न्हू. सो नवरात्रीच्यान आमच्या एक गार्डनिंगाक एक गुलाब फुल्लो, सो बरें दिसलें म्हाका. आनी आतां हो बी फुलतलो दिसता फाल्यां म्हटल्यार. गायज ही पळय ह्या करिशान द्राक्षां हाडल्या, बरी मोठी आसा सामकी. म्हाका दिसली पयलू तन्नी बोरां कशी पूण पळयत जाल्यार तेणी हाडलें द्राक्षां म्हणून. हांवें फर्स्ट टायम पळयल्या हेजी मोठी द्राक्षां आनी टेस्ट बी बरो आसा, गोड आसा सामकी. चला आतां आमी सांबार करुया. सो हांवें आतां तूर दाळ घेतल्या बरी धुवली बीन आनी ही मोठी तूर दाळ बारीकू बी मेळटा. आनी भाजी बी हांवें चिरून दवरल्यो. गाजर घेतला, कॅप्सिकम, बटाट आनी वांयगें इम्पॉर्टंट म्हटल्यार स्कीप करपाक शकता, बट वांयगें घालतकीर बरें जाता सांबार म्हणून हांवें मुद्दम हाडून घेतलेलें. सो आतां हांव हें सगळें कुकरान घालता आनी 2 शिटी काडटा. टमाट घालपाना कारण टमाट तळसुपाक जाय. गायज पळया हांवें फोडी सगळ्यो घातल्यो कुकरान आनी दाळ बी घातली. आतां तितून घालता मीठ. सो आनी आतां उदक घालता आनी 2 शिटी काडटा. आतां नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट करुया. तितून घालता तेल. आतां म्हाजें तापलें. आतां घालता तितून कांदो. कांदो आतां बरो तळशिता तांबडो जायसर. कांदो म्हाजो आतां मातसो तांबडो जालो. आतां तितून घालता हांव आलें थोडें बारीक चिरलेलें आनी घालता लसूण, हें बी बारीक चिरला. तें बी बरें तळशिता. तांबडो जालो म्हाजो कांदो. आतां घालता टमाट. टमाट बी बरें तळशिता. सो आतां म्हाजे बरें तळसले दोनी कांदे आनी टमाट. सो आतां हांव तितून घालता 2 स्पून सांबार मसाला. थोडो घालता होममेड गरम मसाला आनी थोडीशी हळद आनी बरें मिक्स करून घेता. पपैया कलर. तितून घालता इल्लेशें मीठ. थोडेशें घालता मीठ कारण हांवें पयलू घातलेलें म्हणून. सो हें जालें. आतां आमी
हांगा पळया सो हे पळया अशे तरेन माझे शिजलेले आसा वांयगी हांवें मुद्दम म्हाका सामके मॅश जाल्ले जाय सो गायज हांवें आतां कुकराचे हितून ट्रान्सफर केले सगळे बरी दाळ बी मागेली सामकी बरी मॅश जाला सगळे आणि आता हांव ते तळशिल्ले पळय ते हितून ट्रान्सफर करता अशे तरेन बरे मिक्स करून घेता सो अशे तरेन जाले आमचे मसाला हांव चड घालना कारण करिशाक मसाला चड नाका सो तुमकां जाय जाल्यार आनी मसालो घालपाक शकता तुमी आणि आता मेन इम्पॉर्टंट आमचो आता तडका सो दाळीक तुमकां खबर आसा तडका मारपाकूच जाय म्हणून जाल्यारूच दाळ बी बरी लागता सांबार बी म्हणून हांवें करविलाक लागून हांव रावलें मागीर सो आता हांव तडका मारता सो गायस आता मारता तडका तून तेल घालता इल्लें तेल माझे तापले तून घालता जिरे घातले मागीर घालता सासवां घालता करवी हिंग आणि लास्ट घालता हिंग ते आता हांव हितून घालता बरे मिक्स करता आता घालता कसुरी मेथी आणि लास्ट आमची कोरिएंडर हो पळया असो तरेन माझो सांबार रेडी जाल्लो आसा सो गायज हे आता वांयगी फ्राय करता आणि न्ही सांबारा वांगडा न्ही फ्राय वांयगी बी बरी लागता फ्राय केल्ली इवन बटाट बी फ्राय केल्ले बरे लागता सो कॉम्बिनेशन बरें जाता सांबार प्लस फ्राय कितें सो तुमी ट्राय करून पळया जाली माझी आता वांयगी बी फ्राय आता हांव करिशाक वाडटा आणि तेजे कडल्यान रिव्ह्यू घेता आणि ताका विचारता कशें जालें तें सांबार बी कारण ताका न्ही दाळ बी खूब लायक आणि तेका लागून हांवें स्पायस बी चड घालूना चड स्पायसी करूना सो पळोवया तो कितें म्हणटा तो करिश बसला आता जेवपाक सो तेजे कडल्यान आता हॉनेस्ट म्हणटा तशें रिव्ह्यू घेवया सांग रे टेस्ट कर थोडी तरी बरी दिसता म्हाका पळोवपाक सांबार पळयता आतां टेस्ट करून पळयता कशें जालें आमचो जज करिश टेस्टूय बरो जालो बरो सारके इंग्रेडियंट्स मिक्स जाले बरो येयला टेस्ट बरो आयला हां ओके हे पळोवया आतां वांयगी कितें जालें भाजलेलें पळोवया गरम आसा गरमूच बरी लागतली ना चड गरम आसा म्हणून मी सुद्धा बरी भाजली सो सगळें बरें लागलें तुका वेज दाळ म्हजी फेवरेट ते सांगलें हांवें पयलूच तुजी फेवरेट म्हणून वेजान फेवरेट कितें कितें म्हणटा वेजान फेवरेट म्हणून वेजान दाळ फेवरेट सो गायज आजच्या व्लॉगान इतकेच सो तुमकां माझो व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लाईक करा शेअर करा आणि जे माझे व्हिडिओ न्यू व्ह्युअर्स आसा तिंका बी माझे व्हिडिओ आवडटा जाल्यार प्लीज सबस्क्राईब करा मेळया आमी न्यू एक्सायटींग व्लॉगान सो बाय बाय गुड नाईट टेक केअर थँक्स फॉर वॉचिंग बाय